आयज तुम्ही सगळ्यांनी एक व्हायरल क्लिप पळयली आसतली. तितून बिचोले CHC कम्युनिटी हेल्थ सेंटरान एक बोर्ड मारला, ओके, वेरीन दे हॅव क्लियरली मेन्शन नो एंट्री फॉर मिडिया पर्सन्स. सो हेजो अर्थ आतां कितें घेवपाचो आमी म्हाका सांग. सो नो एंट्री फॉर मिडिया पर्सन मीन एज इफ यू आर गोइंग टू डिनाय मेडिकल ट्रिटमेंट फॉर ऑल मिडिया पर्सन्स. हेजो अर्थ असो म्हाका लिटरली मिनींग हेजो असो जाता, जर तुमकां जर स्पेसिफीक कितें लिमिटेशन्स घालपाक जाय एज फार एज मिडिया कवरेज इनसायड सर्टन रिस्ट्रिक्टेड एरिया, तेन्ना इट शूड आयडियली बी लायक videography or photography prohibited, that too in certain restricted areas, not everywhere. Even GMC pasun we know our strengths and limits, okay. We are all educated people here. कोण आमी I know bad apple सगळ्या कडेन आसता, सो तेजेर हांव कांय उलयना, बिकॉज मिडिया अशी जाल्ली आसा की इट्स अ लास्ट रिफ्यूज ऑफ स्काउंड्रल्स. कांय जायना जाल्यार चल जर्नलिझम करया अशे प्रकार जाता. बट यू कॅनॉट बी ट्रिटींग एवरीवन इन दॅट सेम लायन, ओके. हांगा एड्युकेटेड लोकूय आसा, हांगा हायली क्वॉलिफायड लोक आसा जे सिन्सियरली जर्नलिझम करता. आनी जेन्ना असले मिनींग दीस लूक एज इफ म्हणजे कोणी तरी सांगले बाबा चल मिडियाक एंट्री बंद कर, सो विदाउट क्रॉस व्हेरीफायींग बाबा ते वर्डींग कशें आसचें, विदाउट म्हणजे कोणाक एक गेलो DTP ऑपरेटराक सांगले बाबा एक बोर्ड कर रे, सो तेणें आपले कितें तरी आपली कितें एक बुद्ध वापरली आनी हो बोर्ड तयार केलो. देर इज नो क्रॉस व्हेरिफिकेशन, देर इज नो प्रूफ रिडींग, कांयच ना. हेजो अर्थ कितें जाता? दिस इज रियली नॉनसन्स. सो जर हे DHSन जर डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेसान जर इश्यू केला ऑफिशियली, देन दिस इज टोटल विजार्ड, दिस इज टोटल नॉनसन्स. आनी हे आमी खपोवन घेवपाचें ना. इफ नीड बी वी विल टेक अ मोर्चा ऑन DHS. सो हे आमी कशेंच टॉलरेट करपाना. दिस इज बिकॉज वी आर फायनली इयर्स एंड आयज ऑफ द सोसायटी. सो अशें न्हू की समज ओके आतां GMCचो इश्यू घेया, हांव म्हणिना की सगळेच जर्नलिस्ट बरे, सगळे डॉक्टर बरे, ओके. सो वी हॅव टू रिस्पेक्ट इच अदर. वी हॅव टू वी हॅव डिग्निटी, प्रोफेशनल डिग्निटी म्हणून कितें तरी आसता. सो आमी तुमकां रिस्पेक्ट करता. सो सिमिलरली लायक एवरी प्रोफेशनल हॅज टू बी रिस्पेक्टेड. बॅड एपल्स असतात, ओके. दे हॅव सर्टन तेंचे कितें तरी तेंचे तकलेन कितें वेगळें कितें आसतलें, ओके. सम मे यूज दीस प्रोफेशन फॉर देअर पर्सनल गेन्स. सो तेजेर हांव उलयना. बट हे जे बोर्ड आतां हो घातला CHCन बिचोली, ते टोटल मिसलिडींग आनी वी आर नॉट गोइंग टू टॉलरेट ऑन दीस. राजतिलक काल डीन भानेकरान म्हणलें हांगसर फोटोग्राफी आनी बाकीचे आनी एक इम्पॉर्टंट फॅक्ट तुमकां सांगपाक जाय की जो व्हिडिओ व्हायरल जालो, जो व्हिडिओ कॅज्युअलिटी भितर त्या दिसा शूट जालो, तो खंयच्याच मिडिया पर्सनलान शूट करूंक ना. इन्स्टेड तो शूट केल्लो हेल्थ मिनिस्टर हाजे सोशल मिडिया टिमीन. तो लोकांनी खंयच गैरसमज करून घेवचो न्हू की मिडिया भितर गेली हेल्थ मिनिस्टरा वांगडा. आमकां खबर आसा आमचे लिमिटेशन्स खंय काडपाक जाय खंय ना काडपाचें. आनी प्रत्येक म्हणजे तुमकां खबर आसची ना, आसतलें खबर, प्रत्येक मिनिस्टर, प्रत्येक पॉलिटिशियन सद्या आपल्यो आतां सोशल मिडिया टीम घेवन सगळ्याक वयता, सगळ्याक भोंवता. आनी लोकांनी गैरसमज करचो न्हू की तेजी सोशल मिडिया टीम इज नॉट द मिडिया टीम. जी रियल ऑथेंटीक जी मिडिया आसा, जर्नलिस्ट आहा, सो तेका आनी हेका तुमी एक समजो नाका. सो जमीन आसमानाचो फरक आसा. दॅट इज केटरिंग ओन्ली टू हिम. तेजी सोशल मिडिया पर्सनल मिडिया टीम तेजी ती सोशल मिडिया, एंड दे आर नॉट जर्नलिस्ट. वी आर नॉट टर्मिंग देम एज जर्नलिस्ट. सो इतलेंच सांगपाक जाय. थँक्यू व्हेरी मच.